सम्याची वाट तयार करा म्हणून अरण्यांत भोप मारतल्यासो ताळो हांव म्हणून जो हांच्या वांजेलान पहिल्या वसरान 20 आनी 3 वळी जो हांव बौद्धिस्तान आपणाची वळख सकणा सांगलेल्या बरी गेल्या त्या 10 वर्सांत हांव न्हू हांगासर सम्याची वाट तयार करा म्हणून आमकां भोप मारन सांगतलो एक भोव भाग्यवंत या देवानंस आमकां धरलेलो व्यक्ती जावन आसा मानाधीक बाप अनिल किरण फेर्नांडीस. आज ताका आमी बॉम्बे सांत तेरेस जेजूच्या ल्हान फिरगेसच्या इगर्जेक थंयसर भोप मान देवाचो संदेश प्रगट करच्या खातीर आमी दांड दिता. आमी दांड दिल्यारय ताका परमनंट शाश्वत दांड दिना. एका वर्सा भितर तो पाटी येतलो देखून आमकां वर्ते दूख न्ही ताजे बदलाक आमकां एका रितीन व्हरतो संतोशी जावन आसा कित्याक गेल्या त्या 10 वर्सांत हांव कळमीत नासतना हांगासर तांणी सेवा दिल्या. देवान तांकां विशेश रितीन विसरून काडलेले देवी कलरेत्री मंदिरांत वर्ते अनवार या वर्ते वारें वादळ उठल्या वेळार 2009 इश्वेंत आनी त्याच वर्सा तांकां वोट मेळ्ळी. वोट मेळ्ळेल्या तक्षण तांणी सेवा दिवंक सुरू केले आनी तक्षण तांकां पवित्र आत्म्यानच सोलोवन व्हेले. आमकांय ताणें विशेश प्रेरणा आनी उत्तेजन दिलां. आमी पवित्र आत्म्यान भरून आमचें जिवीत पवित्र आत्म्या प्रमाणें आमी सोलोवन व्हरच्या खातीर तांच्या ह्या सगळ्या जिवितान गेले त्या 10 वर्सां तावन भोव आपुरब्यान ते धांवल्यात. तांचे झूज ते बऱ्या तरान झुजल्यात आनी दैवीक मंदिरान सुबार जण हांगासर येवन देवाचें उतर आयकून बरेपण जोडूंक ते कारण जाल्या. देखून 10 वर्सांची तांच्या यशस्वीशांत हांव सट कांय सांगना हेंच हांव सांगूंक अपेक्षितां. देखून ताळये पेटोवन ताका आमी उल्लासया. आनी ह्या वर्सांनी लगभग 2-3 वर्सांनी ताका विशेश आतुराय भोगल्या त्या डेलिव्हरन्स मागण्यांत आनी एक्सोसिजा मागण्यांत म्हणजे देंवसाराच्या खोट्या स्पिरितां तावन दुश्टकायच्या सत्तेतावन सुटका सोडच्या त्या मागण्यांक आनी त्या वरवीं सबार जाणांक सुटका सोडवण अनुभव करच्यांत आनी वायटाच्या खोटेपणाच्या सत्ते तावन संपूर्ण तरान स्वतंत्र जोडूंक तांणी विशेश रितीन कोमो केला. ह्या दिसांनी तांच्या लागीं कावन्सिलिंगाक येतल्यांचो संको विशेश रितीन वाडला. ह्या अरे हांव जाणां सबार जाणांक ताच्या कुटुंबा जिवितांत वैयक्तीक जिवितांत ताच्या वेपार वैवटांत ताच्या शेताभाटाच्या कामांत ताच्या स्वतांच्या कामांत ते साहित्य रितीन कोमो करूंक पावल्यात. तुमकां साहित्य जाणांक ताची कोमोक मेळ्ळ्या देखूनय आमी ताळये पेटोवन तांकां आमी उलासया. आनी ते भोव सादे ते भोव बोळे भोव खालते आमकां सण वसोंक खंडीत हांव ताका दूख भोगता जाल्यार ते म्हणाले हांव रडना म्हाका कांय दूख ना म्हणाले कित्याक ते जाणांत ते चड पयसो सांगांत बॉम्बेत आसलेले. मानाधीक बाब अनिल फेर्नांडीस तुमी आमच्या लागी 2 उतरां उलोवंक हांव तुमकां उलो दिता. पयल्यान पयले हांवें उलोवनशें सांगशें कितें म्हळ्यार गीत मरयेचें मरी म्हाका मातसो मोगाची वर्ड मेळत आसतना सुशय म्हजो आहलो अत्मो मुसो सुमियाक नावाळता देवा म्हज्या तारुका थंय उल्लास गीत तेंचो भोगणा आस मोगाचो हो म्हजो देय जावन आसलो मात न्ही हांगासर म्हाका वर्द मेळिल्ली 4 जाणां सांगता 500 हांव 5 जाणां हांव भोवश्य चिंतन थंय बसून आसलो आनी वर्दी नंतर 10 वर्सां देवान म्हाका ह्या मंदिरांत फावो केली देखून ती दादोसकाय ती कृपा आनी तें बेसांव देखून हांव उपकारी मनान दिनवासी काळजान हांगा तावन हांव भायर वेता एका वर्साक म्हूण सांगलां. पूण हांवें लोकांक म्हणलें इतलेंच आमी बेसांव जोडया आनी बेसांव जावया आनी देवान म्हाका मस्सो बेसांव दिलें आनी बेसांव केलें ह्या मंदिरांत मस्सो जनांक मस्सो कुटुंबांक एका ना एका रितीर देवाच्या कृपेन म्हाका हे मिसांव करूंक जालें. देखून पयल्यान पयलें ते मांय सांगता आज सेवाक हांव वर्गां दिता. दुसऱ्यान म्हज्या इसवडी मेळाक हांव म्हाका मेळ्ळी मस्तो मोगासो हांव इसवडी जावंसो न्हय आसलो जेजवीत जावंसो सुकोन हांव इसवडी जाल्लो सुकोन हांव लास्ट घडये हांव आयिल्लो किद्यांत आनी सुकोन न्हय आस तें देवाचें निर्मोणें देवाचें येवचें म्हण चिंता पाती येता हांव. देखून म्हजे वडील हरी एकलो वडील कोण ह्या 10 वर्सांनी म्हाका हांगासर आसूंक कुमो केल्या
वा आधार दिला तांच्या उतरांनी तांच्या मार्गदर्शनान तांकां वा बारी अरियेका प्रांती वडिलां प्रोविन्शियल संघाच्या टिमान तशेंच तांणी म्हजेर दवरल्या विश्वासाक आनी संगीत जे म्हजे संगत हांगासर आसले आसा डिरेक्टर आनी हेर संगाती सुरुतान फादर सुप्रियन ते आसी डिरेक्टर जावन आसात हांव येतनाय ते आसले हांव आज भायर येतनाय ते आसात तांकां आनी फादर फ्रांसीस तांचे नंतर आनी ताचे उपरांत फादर वॉलेरियन आनी फादर आब्राम मस्ट आमची मोठो मोठी सळावळ सांगता मस्तू काम करचें हो उरचें ह्या वर्सांक तांचो मोठो आदारय आसा आनी बाप एडवीन वास बाप सिल्वेस्टर रेगो बाप फ्रँकलीन मचादो आनी बाप इवान 5 वर्सां आनी बाप ऑल्विन 1 वर्स संगी हे म्हजे सांगता हांगासर मिसावान पूण हेर आसाक आसात किरण सेमिनारीत हांव आर्नोल्डाश्रयत हांव नाळ येतां आनी आज आमचे सुवे हांगासर बाप मेलवीन आसात आनी ते म्हाका वडील जावन आसले हांव शिकताना आनी एक कडीत हांवें संगीत जे तांचे मुखान हांव हे सुरळेंत उरलां त्या वर्सा हांव भायर पडतो आनी ते आज हांगासर आसात आनी देखून ह्या सूर्य आसा काम कुडियाळांत कोण बरो म्हाका हांगा सांगता मेळ्ळ्यार तांकांय हांव आभारी जावन आसा तांकां थळयो भेटोवन देवाकर घान दिता आसतना तांकां हांव उलाशिता तिसऱ्यान आनी तुमकां सुमेस्ता तुमी म्हाका भोवमोगाची हे मंदीर भोवमोगाचे कित्याक म्हळ्यार हो मंदीर म्हजे पयल्लो मोग हांवें परच्या मॅगजिनार म्हजो अनुभव बरयत आसतना हांवें बरयलें दीस सेंटर इज माय फस्ट लव ह्या जाग जावन 10 वर्सां हे मिसांव देवान म्हाका दिलें देवान म्हाका योग्य म्हूण चिंतलें पूण हांवें रावत विचारचें देवाक देवा हांव तितलो विश्वासी न्हय पूण म्हाका तुवें विश्वासी म्हूण लेखलाय देखून तुका अर्घा म्हण तसना हें मंदीर सोडूंक हांव रडना म्हूण चिंतलें पूण म्हाका दूख भोगता आनी ह्या मंदिरांत हांव नमस्त शिकलां तुमचो मोग तुमचे सगळ्यात पळोवन तुमचो बावार्थ आनी तुमचे मागण्यान हांव आसा हांव केदार लागीं चिंतालो हे मागणें नातलें जाल्यार हांव सुकोन वेतो खंयगी पूण आज तुमच्या मागण्यान हांव आसा देखून हो पयलो मोग म्हजो व्हरतो जायचे म्हजे आसा की जिवितांत हांवें केदाळे चिंतचे हांवें दुसरें काम करून नजो हांवें देवाचे उतर दिवचे आनी ह्या देवाच्या मिसावान म्हजी जिणी हांवें झरयचे आनी देवाकच जिणी भेटोवन दिसय म्हण हांवें मागचें देखून तुमकां आभारी हांव म्हजो मोग तुमकां आसा खंडीत तुमचोय आसा ह्या मंदिरा खातीर मागा आनी म्हजे खातीरय मागा हांवें एक मागणें बरयल्लें हांवें हें कित्याक हांवें हाडलें म्हळ्यार वडदिशा तयारायेक हांव एक रितीर करतासतना ह्या सकान म्हाका म्हळें एक मागणें बरय आनी तें मागणें तुवें सदांच दवरिचें म्हणून आनी आज इल्लो वेळ जालो जाल्यार हांव वाचून सांगता हें मागणें इंग्लिशान हांवें अशें बरयलें हांवें कोणाची कॉपी करूं ना रे तरेन दिस हांवें बरयलें लॉर्ड मेक मी लायक यू अ सिंपल ऑर्डिनरी डावन टू अर्थ ह्युमन प्रीस्ट फ्री ऑफ ऑल पॉम्प अँड ग्लोरी मेक मी लायक यू जेंटल कंपॅशनेट काइंड अंडरस्टँडिंग लायफ गिवींग अ गिफ्ट अँड अ ब्लेसिंग फॉर अदर्स मेक मी लायक यू a priest with abha experience celebrating life and love rejoicing with you always and glorifying your name forever amen sumya maka tushe bari kar tushe bari dor ani tuka mahima deung ani masu shame magne borile ani te ayasa kan maka sangle ye magne tu 5 varsa upran 10 varsa upran 15 varsa 20 ani 25 varsa upran पळयचे तूं तसोच आसाय गी तूं बदललाय गी म्हणून पूण हांवें म्हाका भोगता हांव तसोच आसा मात्र हांव बारीक आहलो इल्लो मोठो जाला पूण भावार्थांत हेर संगतींत मस्त शिकोन हांव तसोच उरलां आनी असो सुराचे म्हणून म्हजी एक आशा
देवाक आणि वडिलांक समस्या काल जावन याजाक पोन हांवें जी एस ए देखून ह्या खातीर म्हाका मागा आनी निमाणे एक यासाक म्हाका मुखार आसो 10 वर्सांनी म्हाका हांगासर आदार दिल्लो अशें नांव हांव सांगिना पूण तें सिक्रेट तो यासाक केदळ्या केदळ म्हाका आयिल्लें दूख भोगतालें हांव सुरू सुरू सक्रमेंता मुखार वचून रडतालो तो म्हाका येवन म्हणटालो करनाका तूं 10 वर्सां उरताय मागीर वेताय म्हणून ताणें सांगले वरीत जाला तूं म्हाका आसूं तशें खातीर हांव मागता आनी तुमचे खातीर रियेकल्या खातीर परत निमाणें सक्कर बरें जालां म्हण हांव सांगिना हांव सुकलां मनशे सैमान थोडे बडी म्हज्या उतराणी म्हजे सुस्नीकाय सुकल्या तुमकां हांवें थोडे बडी दुखयलां सांगरो हेरांकी दुखयलां देखून बोक्सांनी मागता सकणांक देव बरें करूं आनी देव बेसांव करूं खंयच्याय कुटुंबांत ते तुमी सांगता जी एस आसतना कुटुंबाचे संदेश सोणपर गांवांक वेतात पयशिला गांवांक वेतात तरी तुमी संतोशान मोगान भावडटान जी येतात तशेंच आमचे खातीर तुमी मागचे आमी तशेंच एस व्ही डी एक व्हडलें कुटुंब हांगा आमी सांगात आशिल्ले हांव आमी भायर वेता हांव परतून येता हांव वेता हांव पूण आमचो एक काम जावन आसा देवाच्या हातांत एक बळवंत हातीर जावं फादर अनिल किरण तुमी विचारल्या सर बुगणांक आमी ओपन घेता हांव तुमकां वादा ब्राह्मण ऑलरेडी सांगला आमचे विशयन तूं मागता हांव बरें मागता हांव बॉम्बेच्या त्या फिरगजेंत एक शांतीचे हातीर जावन जे कितें हांगा मागणें तुवें बरयल्लें आसा तें सकाळ खरें जालां 10 वर्सां उपरांत पळयतना खरें जालां 20-25 वर्सां उपरांत ही खरें जातलें सगळ्या तुज्या जिवितांत हें खरें जातलें बरी बुन्याद तुवें हांगा घालाय देवीक लोरेतीर मंदिरांत देखून आमी सकाळ तुज्या संगता आसूं येसाक भाव तुज्या संगता आसूं आनी की तुज्या जिवितांत तूं चड आनी चड जैत चड देवाच्या देवाक मानतात आसले हातीर जावन तुजी येवणान परत आनी परत आमी मागता हांव